आवडी काणकोण गोवा हांगा 4 लेन हायवे जालो आनी हायवे जालो तेन्ना लोक उमेदीन जाले. पयलीं रस्ते वांकड्या तिकड्या जाले कारण JCP तेन्ना नाशिल्ल्यो, बुलडोजर नाशिल्ले. पूण आज इतली व्हडली टॅक्नॉलॉजी येवन सुद्दां मनोहर बायपास जो रोड आसा तो रोड टना चड आसा, वांकडो तिकडो आसा आनी ताका खरो आतां डांबोर घालपाक जाय आशिल्लो पूण तांणी डांबोर बी घालना. 5 वर्सांनी हायवेक डांबोर घालतात. पूण आतां 7 काय 8 वर्सां जालीं ताका अजून डांबोर घालनासल्यान तो रोड आतां वयर सकयल जाला आनी मोठे टर्न हायवेचेर आसा ते आतां लोकांक मोठ्या प्रमाणात सोंसोवपाक लागला. आनीक हायवे आशिल्ल्यान चुकून ते टर्नूय लोकांच्या लक्षांत वचना. राती एक इनोवा गाडी मडगांवच्यान पैंगीण येवपाक येताली आनीक राजबाग तारीर म्हणटा थंय ताणी व्हरून एका बैलाक मारली. एक्चुअली दोग जाणां मारपाची ती, एक बैल उडी मारून सायडी गेलो जाल्यार दुसरी बैलाक मारून इनोवा बरी डॅमेज जाल्यार बैलाचो एक पांय मोडलो. आतां आमी सगळे तरेचे कडेन आमचे कडेन मशिनरी आसून सुद्दां रोड वांकडे तिकडे करतात आनी हायवे म्हूण ताका नांव दितात. आमी जर चुकलो जाल्यार आमकां फायन आसा. हेल्मेट घालना, सीट बेल्ट घालना, स्पिडीन वता जाल्यार आतां AI कॅमेरा लायिल्ले आसात, ताजे वयल्यान खंय फायन घरा कडेन हाडितले. पूण हे रोड वांकडे तिकडे केल्यात ताका जबाबदार कोण? आतां हायवेची इतली बरी टॅक्नॉलॉजी येवन सुद्दां बरे व्हडले टर्न तांणी एक केला राजबाग म्हणटात ती, आनी थंय वारंवार एक्सिडंट जातात कारण ते टर्न शार्प आशिल्ल्या कारणान. गोरवां थंय घोटल्या ती कळनात आनीक लायट, स्ट्रीट लायट आसा रस्त्यावयली ती पेटना. पूण आमी जे लायटीचें बील भरतात तातूंत मात स्ट्रीट लायटीचें बील आमकां येता पूण लायटी पेटत नात. दिसान पेटतात, रातची पेटनात. आनी आमची ऑथॉरिटी जी आसा, हायवे जावं इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जावं, हे लक्ष नासल्या कारणान वारंवार एक्सिडंट जाता आनी आयज घरांतल्यान भायर सरिल्लो मनीस परत घरा पावतलोच काय म्हूण कळना, सुरक्षीत पावतलो काय खंय गाडी मारून मरतलो म्हूण कळना. ताका लागून राजबाग तारीर जे शार्प टर्न आसा थंय वारंवार एक्सिडंट जातात. थंय प्रशासनान लक्ष घालचें, शासनान लक्ष घालचें आनी लोकांक राहत दिवची म्हूण आतां लोक मागतात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.